बागीवून पावलून तिमुताक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सोडून थेसलोनिकेक गेलो. क्रिसेन्स गालिशियेक गेला आनी तीत दालमासियेक. एकलोच लूक म्हजे सोशी आसा. मार्कूक तुजे बराबर घेवन ये, कित्याक तो म्हज्या वावरांत भोव आदाराचो. टिकिकुसाक हांवें एफेसाक धाडला. त्रोसांत कार्पुसा कडेन पांगरूंचे दवरून आयलां तें येत आसतना हाड. तशींच पुस्तकां मुद्दम करून चोण पोत्रां. आलेक्सांद्र कांसारान म्हाका खूब वायट केलां. तांच्या कर्तुबा प्रमाणें देव ताका फारीक करतलो. तुमी ताची वाट सोड, कित्याक आमची शिकवणेचेर तो एकदमूच आड गेला. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेंच म्हाका तेंको दिलो ना, पूण सगल्यांनी म्हाका सांडलो. हें तांकां बुजना जावं, पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण परगोटणी जावचे खातीर आनी सगले विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देवाचे उतर हे देवाचे बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात म्हणया. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रचलें तें सगळें तुका दिन वाचून सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करून तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करून. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कोडीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिळगेचे पिळगेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी मोहिमा मनशांक गाजयतात. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी वचून तोखता तुसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण उवेचो आसलो त्या नोंगरांत आनी ते सुवातेर दोगांक आपणा फुडें धाडलें. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दुनया लागीं आपले लूं मोळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षें व बुट्टी व वांडो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच होडकी नाकात.
खंयच्या घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच मनांत. शांती फाव आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती त्याचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावड्याडांक आपलो मुखारो फावो. घरांनी भोवूं नाकात आनी खंयचेच नोंगरांत भितर सरशात आनी तीं तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटेकारांक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ लूक सिरियेच्या आंतियोक शारांत जियेतालो आनी एक वॉयस जावन आसलो. सान पावलूच्या मिशनरी भोंवड्यांनी ताणें ताका सांगात दिलो आनी पावलूच्या मरणा उपरांत जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ग्रीस गांवांत परगटली. ताचें शुभ वर्तमान काकलुतीचें शुभ वर्तमान अशें म्हणटात, कित्याक जेजूची काकलूत सगळ्या मनशांक फावो जाता अशें तो सांगता. पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तेन पवित्र सोबेची वाड कशी जाली ती लूक आमकां 2 दुतांच्या इतिहासान सांगता आनी पावलून जेजू खातीर कशें आपलें जिवीत खर्चिल्लें ताची बारीक माहिती दिता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या अवेसोरांत पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. जेजू भियास्तोर जाणांक आपल्या फुडें धाडटा, लांगड्या मदें मेंढरां कशीं तांकां धाडटा. देव आमकां धाडटा पूण आमकां एकसुरी दवरिना. तो आमच्या सांगाता सदांकाळ आसा. सांत लूक सांत पावलू जेन्ना सगळें सोडून गेले तेन्ना तांणी ताका सांगात दिलो. लूक आपल्या जिवितांत बरोवपांत आनी रोगतान जेजूचो नीज गोवाय जालो. मागणें, बापा, लुका भाशेन आमकां तुजें नीज परगटणार कर.